बरें आयज आमची भयण हांगा लुईसीन आसा तिका देवान आपल्या जिवितांत कितें केलां ती आयज गोंयची दिवंक सोदता आमकां सांग. या फाटी म्हणजे झोलेली सांगले डॉक्टरान आनी म्हाका अशें जड गोनाक पडलें आनी माथ्याक घेयनाक म्हणलें मागीर हे आतां म्हाका आपले बाब सुद्दां मेळ्ळो पळय आनी तेगे एक शेजारी आहा तेगे कोण ना तेका ते शेजारी हांव तो केन्ना अशें 3 म्हयन्यांनी झाड मारपा वता म्हाका आनी म्हाजी उगड बांदून तेगे मारलें कितें तें कोण ना न्ही आनी तो मुगे हितून विस्वास आहा तेगेलो तेगे शेजाऱ्यालो मागीर तो हांवें एक मारलो मागीर तेगे बायल आसलोली आगो म्हाका अशें जालें डॉक्टरान अशें सांगिल्लें म्हळें मागीर तेणें तेका सांगेलें आसतलें म्हाका ती खबर ना पूण सुकोत सांगेर येयलो पयर दादी कडेन आनी एसो म्हणपाक लागलो म्हाका काल्या मरपा लागलो मागीर हांवें कोडे धरलो नाचणें आनी तेका ती कातून धरपा जाय पासला काय हांवें ना म्हळें हाजें तरी बरो म्हळें तो म्हणपा लागलो शिवार येतो मुगो तूं हांव शिवार येता म्हण अडचण येता नालो पूण म्हाका राती अडचण येयलें आख्खी रात उठोता आनी म्हाका रांदपा जाय दोतोरा रांदून दवरूं जाय उठोता घडयेलाचेर म्हाका काय वचपा जाय ती म्हाका अडचण येयली ना हिंगा म्हाका वचना केशें कांय तें जालना म्हाका सगलें रेडी केलें 8:30 म्हाका तेंपाक 8:30 सारकें तेगे घराको पावलें आनी आतां बॅट तो हांवें घालूंक ना म्हाका बॅट घालपाक सकाळीं बॅट घालूं डॉक्टरान हांव आतां हिंगा येता म्हूण हांवें तो बॅट घालूंक ना मागीर येयल्या मातसो इतले त्रास जाले हे रस्त्याचेर मातशें फोंड न्ही थिंग आसता मातसो जाता सारकें आतां ब्रादर भितर वयलें आनी तें मारलें केलें इतलें म्हाका सारकें बोरें दिसलें सारकें सगळें म्हणजे सिरियस सुटलें सारकें हें म्हाका आतां जायना बसून आसतना असो पेज येतालो सारको अशें करून हात लायता हांव तें आसून चोय मोगे रावतालें ही सारकी ओडून येता म्हणजे सारकी जायना ना म्हाका आतां सारकें सुटलो जेवण सारकें मिला केल्या भशेन सारकी असो त्रास जाता गोड सारकें बसलो म्हणटच ताचें कारण कितें कित्याक जेजून तुका आयज बरी केल्या आजीचो तुज्या हातान हात लायलो दिशी बरें जालें दिसता ना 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 हांवें हात लायलो सोड तूं तुका जेजून केन्ना बरी केल्या आतांच आतांच केल्या 2000 वर्सां पयलीं केल्या ना आज सोड म्हाका फेकोणी दिल्ली जेजून सारकी हांव जेजू कडेन विश्वास आहा म्हाका हांव जेजू येणीन चलता वय पूण हांव तूं समजता की जेजू तुका बरो करतलो आयज तुका पडलें ताणें बरी केल्या म्हणून तुका खुर्साद वय की ना जेन्ना तुवें बावाड दवरलोय तेन्ना जेजून आनी केन्ना हांव तें सांगतो ना घरान म्हाका सांगतो ना सारकी बावाडटान येयला म्हाका कसली वचोन लागलो ना येवपा पासून हिंगा अपर एक फोट म्हण तेका हांव डॉक्टराक वयता तेदो म्हाका तें सांगोन जायना जेवणा कडेन पावत ना पावत म्हण तेका कितें तो बेश्टो आरेंग कोता घडये घडये तेका लागून हांवें तेका कांय सांगलो ना अशें कोन्न डॉक्टरा वयता म्हूण सांगिल्लें तो म्हाका केन्ना ना तूं केशें आहा ना डॉक्टरान कितें सांगिलां तो म्हाका कसली खबर घेयना तो म्हगे हांवें जोडपाचें आनी हांवें त्रास काडपा हांवें म्हणजे कुडी कितें जाय तें खावपाचें मोडपाचें ते भाशेन हांवें करता आतां भुरगे गेला एकलो दोगांय पयलीं एकलो गेला आनी आतां एकलो फाटीं गेला तुजे दोग चेडे आहा दोग जाण एक व्हडलो कितल्या वर्सांचो व्हडलो 25 चलता आनी तें 23 चलता धाकले 25 आनी 23 तो व्हडले चेडे व्हडले सामके सोल्दात तुजे आतां ते स्वता ते फोट मारतात म्हाका जाता ते वचून भुरग्यांक कांय म्हण आतां फ्रेंडा धाडला घरा कडेन मामी कांय सांगना म्हणून तुका कितें सांगो जाल्यार चल म्हणून आनी तेगे फ्रेंडा सगळें सांगिल्लें पूण तुमच्या भुरग्यांक सांगनाका म्हूण परतून तेंका टेंशन नाका तेंका मातशें धाकल्या मातशें हें आहा तेका म्हाका मारलें आनी कितें काय म्हणटा आयज गडबड जायना म्हणजे अशें कोणाली इचार जाता धाकलो आहा तो तें मातसो दुखा आतां ऑल्टो मागीर 2 वर्सां येयली तें कितलें अशें ना सारको धाकलो डॉक्टर कडेन फोन करता म्हणजे विचारता आयज गडबड टायमार ना म्हणजे तो आसना हांगा वयर जाता म्हूण तेका कांय सांगना तो येयलो आसा तेदो लेट करता चेडो कोण काय त्रास पळय भुरग्यांक 15 वर्सां जिवीत हांवें सांगलां बरें 15 वर्सां उपरांत सारकें हांवें म्हूण त्या घरा दीस काडले माय म्हाका म्हणटाली घर सोड यो म्हूण थिंगा भुरगे बीन सोड न्ही तें सोड वचोन खंय रावन काजार करून तुगे भुरग्यांक घर जाय न्ही आनी मायन कितें दिलो आनी तें कितें हें करून बरें व्हडलें घर काडलो हांव घर बी काण जालें इल्लो कामा वचो कडेन हें जालें आनी सारकें आमचें हें जालें सारकें आनी जायते सोजमाचे खातीर पयसा जाल्यार आदार करता पूण ते भाशेन हें करना पूण तें हांव बी गेल्यार तेंच सांगता तो येता म्हाका लागून मारता मागीर फाटीं 2 वर्सां फाटीं चड एक्सिडेंट जालो बरो चड हें जालो फ्रेंड्स येता तेगे
मागीर जेम्स वयलो मागीर आहा कोणी जेम्स वयलो एक दीस येयलो आनी मागीर एक 120 रुपया ते रिचार्ज केला गो आनी दितले तेजे भुरग्यां म्हणटा हांवें केसो भिनून वेपार घाला लागलो म्हणजे शेजाऱ्यांचो वेपार उदक घाले कित केले मागीर दितले दीस येयना करून कितें भुरग्यां हातीन गेलो आनी केसी बी केलो केस स्कोर म्हणटाले तेणी पयलीं पयशे खावयले एक्सिडेंट जाला तेणी मागीर केस स्कोर म्हणटा मागीर मुगे सांगोना म्हणजे ये चड मुखार चलोलो फाट सरपा लागलो सगळें केलें आतां जाल्यार मुगे ध्यान दिलें लास्टाक म्हणून आपूण पावना मरे एक ते संडे हांव म्हणून संडे एक तेणी म्हाका हॉस्पिटलान गेलो म्हाका 5 रुपया पासून दिले ना आनी तो येयला आनी कोण येयला हांव वचना म्हणजे भुरगो वाटणारे एक्सिडेंट जालो तेका भायल्यान येयला आनी एशें कोन्न म्हाका कोण विजिटाक येयला दिसलो आसा आसा आनी चेड्याक हालोप ना तेका बेड घायला म्हणलो इस कोन्न डॉक्टर म्हाका थोडो रावतालो म्हणजे तेका हालोनी नासलो आनी हांवें जेजू तो हेतून मागिल्लें म्हज्या भुरग्याक जायती फेकोन मेळ्ळा म्हज्या भुरग्या सारकी तो डॉक्टरान सांगलें पण सांगलें पॅरलायज जाता म्हूण तो हांव इतू भिलें सारकें इतू देंवतो मागीर आहा म्हणटा 3 म्हयन्याक सारको आजमान्यान दवर म्हणटा बेडीचेर दवरलो सगलें हाका मुताक करूंक लागलें मागीर तसो स्लो मागीर सुमार जालो पूण त्या घरकारान तेका 5 रुपया दिले ना हांवें तें जायते तेन्ना मागीर ऑर्डर गेलो आसलोलो तेणी कितें दाळें आनी एशें करून तें जायतें हें केलें देवान तेगे भुरग्याक बी सारको सारको हें केलो पूण लोक म्हणटाले तो बरो जावपाना लोक खबरो करता खंयचो आनी तो केंसा म्हळ्यार तो आनी बरो जाता अशें तेगे आड मोड म्हणटा मागीर ते मागीर मातूं व्हडलो धाकटो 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 ते कितें हॉटेलां येता मरे तो मेन रोड शेतां पळय येवन सपोज तूं भितर घेतली बस मिनी बस जेवणा दी तेणी सायडीन गप्पो एस जालो पळय तेणी पूण आतां बरो आहा आतां बरो जावन आतां तो गेला अमेरिका गेला आतां आतां तुजो धाकटो अमेरिका आहा हय आनी तो व्हडलो बी आहा आतां हेचो 5 लाख बोन प्रेज गॉड तिसरो मत चवथो म्हण लागलो गेले तो वटीर येतना देंवलो प्रेज गॉड थँक यू जीसस ताचें नांव कितें मेलिस्टम हा मेलिस्टन ओके ओके दोगूय अमेरिकाक आहा आनी आतां घरा कोण आहा घरान दोगांनी एक लागून ते धाकल्या हुस्को जाता तो सदां म्हणटा हांव बरे हाय मगे गडबड ना मगे सदां म्हणटा ते हांव सदां म्हणटा तूं आपल्या हातान तूं म्हाका लागून तूं रावतलो अशें म्हणटा तेका मागीर तेगे बोटीर घालो ते जायना म्हण मागीर सवाळ्याक मातशें हेल्प केलो आनी कोणे बरे पयशे मागीर हेल्प केले वयता म्हणटा तो गेलो नाका मातशें सारकी चड वर्सांनी येता न्ही तेका लागून तो म्हाका नाका पूण तेगे खुशी तो हाल म्हणटा ते आपल्यागे गाडा आपल्या हाडायलो आनी तेगे गर्लफ्रेंड आहा धाकल्याले ते म्हाका आतां मातशें हेल्प करता कितें जाता रोखडे फोन बी करून खबर घेता धाकल्यागे म्हणजे तुका आनी आतां टेन्शन घेवपाची गरज ना हांगा टेन्शन वचोन घेवपाना तूं आतां तुवें आतां जे हांव दुयेंस बघिता हांव म्हूण मन बरें न्ही हांव दुयेंस बघिता पूण तो म्हाका केन्ना धोत्र्याक गेले येयले नाजाल्यार म्हाका तो केन्ना विचारिना तसो टायमार ती मेळपा वयता हाडपा वयता लोक मरगोन गेले म्हणटा ती नासलो मुगो म्हणटा तेका मातसो मुगो तो हें जाता कितें कपडे घेता मुगो कितें मस्त घेता मुगो आयज आयज तुवें घरकाराक ते बायलेक सगळ्यांक घरकारा पासून ते वायट करून आतां दादरा सगळें सांगितलं हांव ते रोप तुका टायमार रोप दिता जेवणा टायमार जेवण सगळें हांव रेडी करता हांव केम करून रावना केम करून रावले भुरग्याक आसा पडटाले आमगे झगडी जाल्यो आमी सगळे त्या भुरग्याक न्ही वाडापाक आनी ते कांयच मुगे भुरग्यांक दाखयना आनी एक फावट हांव बायलां मोबायला म्हूण झगडी जाली न्ही भुरगे न्ही आनी वाडा भुरगो हात घालून वयता तेणेच हात घालून न्ही तो मामी म्हाका म्हणून तेका लागून म्हाका तेश कोन्न नाका आहलो न्ही हांवें तेसो हें कांयच केलें ना देवाक जायते माना देवान म्हाका जायते सगळी मेळटा म्हाका दिलो आतां पयस ना जाल्यार हांव कोणें आसलो मागो जाल्यार रोखडें गावता मागीर तो रोखडें 2 दीस काम केल्यार तें मेळटा मातशें सुंगटां आनी तें दिल्यार दिताय मागीर ते बारीक सुंगट करून आमगे लोक म्हणटा बेजार बी आसपा लागला ते दिसता जाणां ते सुंगटां दिल्यार दिताय मागीर बाय लुइसा म्हाका एक सांग आतां तुका इतले त्रास जाताले इतले तुवें भोगले तुवें कांय करूं ना तुजो घरकार कोणी काम करतालो आतां तुजे चेडे आतां अमेरिकाक आहा दोनीय चेडे तांकांय 4 पयशे 5 रुपया कांय दिवं ना तुवें तो इतले कश्ट करून ताका व्हड केले आतां हांव विचारता तुका जेन्ना ते तुजो हुस्को करता आरे बाबा
तू कोणाक सांगिना बाबा हें दुखता तें दुखता कित्याक कित्याक तुका हुस्को तांकां हुस्को दिनाय तूं तुजे चेडे न्हय तांकां हुस्को ना दिता पूण मुगे मनाक दिसता आतां पळय सकाळ रे म्हाका कितें जाय हें जाता अशें म्हूण तें टेन्शन जाता आयकना हांव ती सांगूच ना आमी आयकना आतां तें चड हांव आयज ह्या आमच्या भयणी कडसून हांव आज शिकला कित्याक जेन्ना आमकां गांगां दुखता थीं दुखता आमी कितें करता आमकां जाय सगल्या लोकांनी सांगलें आरे गो दुखता रे ले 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 पुट्टू पुट्टू अहें आमी करता पूण पळय ती कितें तिचे चेडे भायर हात काडटा तीच भोगता आनी तांकां हुस्के दिनासतना तिणें तांकां सगळे कश्ट केले भोगल्या आनी आयज जेन्ना ते कॉल करतात आनी ती हुस्को घेतात आनी तिका त्रास जाल्ले ती म्हणटा हांव बरें हा कोण धाडटा तेचे आपले दोग चेडे कोणाक घाला धाडल्यात विचारपाक तिका ती म्हणटा सगळें बरें हा आनी तिणें तेवान तिचें काळीज पळयलें आनी आयज तिका सुटका दिली कित्याक तिणें हें जें भोगलें 27 वर्सां वय कितलें 27 वर्सां तिजें काजार जावन 27 वर्सां जालीं 15 वर्सां सारकें आमी बरीं न्ही काजारी मागीर 15 वर्सां मदीं तो एशें तो हाडकाम करतालो सॅक्रिफायस बी आनी तें कितें जालें तें फातर जालें आनी डॉक्टरान सांगलें तेका तूं हाडकाम कोता येपाना मागीर कोण येयलो दिसा दोनशे आमी सांगलें आमी घर काडला आमगे आहाय ते चेडे आसूं म्हणलें दोनशे दिसा आमकां कांय करपा ना तुका चेडो कांय ना तें चोट घेताय करपाक कितें दिवपाक कितें देणे देणे असं म्हणे तुका आमी खिच्या संवसारान आमी गोंयांत ते सारकें आमी गोंयांत पयशांक आमी केले कोत्ता कोत्ता इथे गेला आमकां आसलो आसतली घरान आनी हो गाडो नंतर आमी कोत्ता तेगे कोण जालें जायते आनी तेणे हाडपण हाडप पूण ती केन्ना पूण म्हाका एक सांग भयणी म्हाका एक सांग देवाचें उतर खिचूनच बरोवन की जेन्ना चली काजार जाता तिणें दूध दिवंक जाय म्हणून खिचल्लें काडलां आमी पूण आतां कोत्ताय न्ही लोक तेका लागून आनी तेच हांवें घोवा सांगिल्लें पूण तेच दूध त्रास घेयनाका पळय म्हणजे आमी आतां चड ना आमी चेडे बरो जाल्यार घाला चोडा जाल्यार मरपा जाय दिसा देण दिवपाक जाय जाय म्हणून चेड्यान घेतल्यार विश्वास ना न्ही तशेंच मुगे मना जाल्यार आमी उडीर पाजराक काम करता अजून उडीर पाजराक काम जालो जाल्यार इंतू म्हणा हेंची मातशें खूब जालें चोडवां जो दिवपाच्यान तेका चोडवांनी शिकोवण चेड्यागे शिकपा पयस डबल ट्रिपल जाताय आतां दॅट इज बिगर इज इट रायट फादर कितें ब्रदर कितें आतां आमी चोडा जोत दिवपा जाय म्हूण जोत एकठांय करताय बट बॉयज मातर तेंक एड्युकेशन दिवपा तेच्या सुबेज जोत जाता कोणाची सुबेज जोत जाता आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाक एड्युकेशन ही तुजी सजमणी सगळें जें आमकां बरें मेळटा तें ताजे कडसून येता आमकां आमी कश्ट करता आमी सजमणी की आमी आमी आमकां वावर करूंक जाय ही भयणीची गोंयकी येवन म्हाका लॉस दिसता आमी शिकयता देवाचें तिणें बरे भशेन आयज देवाचें उतर कांय कोणाक शिकोवप ना म्हाका वाचूं येना म्हाका आमी गोरवां राखपा आनी आमगे जायते आसताले आमगे गोरवां आसतालीं गोरवां राखताले आमी शिकोवप म्हणटा ना तेन्ना मागीर कोणा बरोबर उलोवपा मातशें हेंच जाता पूण आयज पळय ती आयज आमच्या सगळे फुडें आयल्या आनी ती आमकां आयज शिकोवन दिता कित्याक तिचे भितर आयज पवित्र आत्मो आसा हांवें तिका सांगलें जेन्ना आमी मागणे केले म्हणल्यार तुजे भितर पवित्र आत्मा जें तुजे कडेन आहा म्हाका दी कित्याक इतलें भोगून 27 वर्सां भोगून तेणें कितें केलें सगळें आपल्या मोरये भशेन कितें मोरीन कितें केलें सगळें आपल्या काळजान दवरलें कोणाक भुरग्यां चालयताय आनी भुरग्यां मागीर तुमी वेड्यार कोताय न्हू हांवें कोणाकूच सांगलो ना म्हाका लोकय आनी फुकांचे उडयले दारेचेर अशें करून पडलो जाला वयर आनी सकयल पडलें सारकें इतलें मेळटा आनी सारकें सारकें चिरवलें फुडें हॉस्पिटला व्हरलें म्हाका दोतोरा तुका पडलो दोतोर म्हणे हांव विसरोन पड म्हणे लायट नासलो दिसांनी हांव विसरलें फुकाचेर पड म्हणे घेयना जालो हॉस्पिटल व्हरलें 5 पावट पडले आनी दोतोर म्हणे हांव लायट नासलो दिसांनी आनी आमगे टिचर मातशें सकयल म्हणे हांव जेवतालें आनी अशें करून हेगे पडलें दिसांनी तें कांय दाखयलें ना दोतोरा दाखोवपा जायना आनी मागीर तें म्हाका एडमीट केलें मागीर हांव एक रात रावलें आमगे घरा बरो हाडलोलें शुक्रारी आसतलें चेडे मागीर तो दाखलो घरा हो भिलो सारको देगल जालो आतां तेदोन सावन आयट उतरान उलोयता पूण आंगाचेर हात घालपा येयना बेश्टें अशें करून घोवाचें कितें म्हणपा जायना तो म्हाका त्रास करता कोत्ता वायट उतरान उलोयता पूण आंगाचेर हात घालूंक ना तेदोन सावन तें म्हाका मान तें हें जालें तेदोन सावन
बरी थोडा पासून म्हणे अशें सांग हॉस्पिटलान हांव म्हणटा आमकां रावपा येता आमकां रावपा येनाका म्हाका कळना आमी दिसता आमी थोडे मुगोयच म्हणून आर्गां तुका जेजू आनी ही भयणी तूं आमचे पासून सगळ्या पासून कांयच मागणी कित्याक आमकां तुजें मागणें जाय कित्याक जी कृपा जी ताकूत जो मोग देवान तुका दिला तो तीच ताकूत ती आमकां सगळ्यांक मेळोवपाक आमकां सगळे मातशें मागणें कर आमचे पासून मागणें कर आमच्या पासून तुझी कशी सगळ्या कशी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां ताळी मोडून दिवं नाका पूण वायटांतली वगडा बाबा ही जी भयणीन ह्या वेळार जें सोंसलां पूण ओगी आमच्या मोरी भाशेन तिणें सगळें आपल्या काळजान दवरलां पूण तिणें कोणाकूच सांगूंक ना कितले कश्ट भोगले म्हणून गोरकार कडसून शेजाऱ्या कडसून ल्हान भुरग्यांक पयशे नासतना कसलोच आदार मेळनासतना कश्ट करून तांकां वयर काडले आनी आतां तिचे पूत आतां दोगूय पूत अमेरिका खात आनी ही माय ह्या वेळार जेन्ना ते भुरगे आपले तिका कोण धाडटा विचारपाक पळय हाय तांकां कसलोच हुस्के दिनासतना रावून ती फकत हांव बरी हा आनी आयज जेन्ना आमी तिका पळयता देवान तिका सगळे आपल्या त्रासांतली पिकोवणी दिल्या पवित्र आत्मा तुजे भितर आसा आनी जो आत्मो तुजे भितर आसा जो तिका तिच्या काळजान सगळे घोट धरून कोणाक बिश्टे आपल्यो केश्यो सांगून आनी तांकां सांगून कितें कितें वायट दिसता कितें वायट केलां तें सांगूनासतना रावन सगळें आपल्या काळजान धरून जी तिका कृपा मेळल्या जी तिका देवाचो मोग आनी काकूत मेळल्या ती आयज जेन्ना ती आमचे पासत मागणें केलां आमी एकदम सुभागी कित्याक जेन्ना देवान ही आमच्या भयणी केलां ताणें तिजे वरवीं जें तिका केलां आमकांय फावो जाला म्हणून आमी देवाक आर्गां आनी वाखाणणी दिली आमी आमच्या भयणी पासत आर्गां तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू महिमा तुका जेजू आर्गां तुका जेजू पवित्र आत्म्या तुका आमी आर्गां आनी वाखाणणी दिता आर्गां आनी वाखाणणी दिता आमच्या भयणी लुईसीन पासत कित्याक तुवें तिका ह्या वेळार जेन्ना ती ह्या फुडें आयिल्ल्यात आपली भोवमायकी दिवपाक कितलें तिणें भोगलें पूण आयज तुवें तिका दाखयलें की तुवें केन्नाच तिका सोडूंक ना तुजो पवित्र आत्मा तुजो मोग तुजी काकूट तुजी दया तुजे बरोबर सदांच आसली आनी आयज तिका कळ्ळें की खरेंच तुजो मोग तूं तिजो मोग करताय म्हणून तिका आयज सगळ्या आपल्या त्रासांतली तुवें सुटका दिल्या म्हणून आयज तुका आमी बाबा आर्गां आनी वाखाणणी दिता जेजूच्या नांवान आमेन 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 देव बरें करूं तुका पळय आमच्या भाव सुगुरा पासत आमी देवाक आर्गां दिता कित्याक ताणें देवान ताका विचून काडलो हे आमच्या भयणीक ह्या जाग्यार हाडपाक आनी आतां आयज ताजे वरवीं पवित्र आत्म्यान ताजे कडेन उलयला तिका हाडली आनी आतां जेन्ना ती हा तिच्यान आतां तुज्या पुताक जेन्ना ती सांगता ते येतले विचारतले खंय हाय आयज हांव फटी सांगेन आयज खरेंच सांगता आयज जेजू आमगे कसलीच दूख ना हांव तुका सगळे सांगताले की हुस्को आहा म्हणून हे आहा म्हणून पण आयज स्वत सांगता आयज सगळे म्हजे लूज जाला आयज तुमचे बरोबर डान्स करता सासू माई नाचता डाव यंग जावंय पासून ना पूण म्हज्या चेड्या बरोबर नाचता आयज तुका जेजून म्हाका बरी केल्या म्हणून होय की ना गॉड ब्लेस यू गॉड ब्लेस यू थँक यू थँक यू थँक यू कोणाक आनी कोणाक सांगू जाय कोणाक भवायकी दिवंक जाय कोणाक सांगू जाय कितें कोणाक काय सांगू नाका come don't look come you want to share तुका कितें सांगू जाय ये सांग जाणो तिका पळयता कोण वेता पयलो ये फुडें सांग होय आणि आम्ही तुका वाट दिवची ना तूं ओके तुम्ही दिनाका न्हू दिवनाका आनी तेजें घर कोण ती सायडीन मोदी हे सायडीन हेजें मोदी आमचो 4 जाणांचो जागो
ते भायली पार्टीची तेन्ना जाय म्हणून हांवें कितें म्हळें बरें तुमी दिना न्ही दिनाका म्हाका देव आसा तुमी वाट दिनाका न्हू देव खंय तेंकां गिरायक जागो वचों म्हाका जेजू जागो दिता म्हाका भरवो आसा कळ्ळें आनी हेजी मारपाक येतली म्हाजे भंडी चोडून ते दीस येयलो देव कसो धाडटा पळय तो येयलो आनी भंडी चोडून तेका रिकॉर्डिंग केलें केली गोवा जाय न्हू नाल्यार कितें म्हणटली हांव हिंदू जाल्यार ती दोगांय क्रिस्तांव जाली आनी ती म्हणटा हांगा वचून तुका कोणी घे सांगता ओके कांय परवा ना तुमी ते जागो दिना न्ही आमकां कोणाकूच धर्म न्ही म्हाका जेजू फुडें दिलो म्हाका खंय दवरलो म्हाका भरोवो आसा अशें म्हणटालें म्हाजें भट ती कितें म्हणटा तूं घर कशें तूं कोण रिकॉर्डिंग कर सांगा म्हाजो घोव सकाळचो थंय पळोवपाक गेलो जालो पळोवपाक गेलो आनी तो मातसो मोठो म्हाजो घोव मोठो सेम जाय मोठो तो झाड चोर चोर बापूं गेला चोर बाबा आगो ना तो तूं कशें जाय मात्तू न्ही आतां गोवा हाडून फोन खंय आसा कळ्ळें तुका आनी कांय बरोवं ना आनी ते जागेदार कोणें ती जागो दिवन ताका सांगलें बाबा चौगांय हाडटा आमी जागो दिता आमचे कडेन झगडोंक जायना आमकां झगडोंक ताकत ना कळ्ळें तुका आनी म्हाजें इतलें मन भरें येलें गेलो ओगी बसलें आख्खें रात न्हिदोंक ना टेंशन जालें म्हाका इतलें टेंशन हांव कितें म्हणटा आयज म्हाका इतलीं वर्सां जालीं म्हाका देव त्यान खंय दवरलो म्हाका भरोवो ना पूण म्हाका कांय टेंशन ना कळ्ळें तुका हांवें म्हणलें खंय वयतली जागो तो पळय आमी सदां म्हणटालीं आमची क्रिस्तांव भयणी आमी पूण तुमची वयता इगोर्जी तुमी खंय वयता विसरतात कशें हांव म्हणटा तुमी विसरतात कित्याक तुमी विसरतात आमी येदो सो आमी देवाक कितें म्हणटा हांव मनान धरता कोण ल्हानपणांत मनान धरता पूण हांव तुमी कशी विसरतात आतां ब्रदर तुमी इतलें जाण सांगता केन्ना गेलो फुडें वयता विसरतात रोखडी आमी विसरतात कित्याक तुमी फकत हांगा येतकच आमी सगळे मनान जाता भायर येतकच मागीर आयल्यावर विसरता फोन तें आसा म्हाका तें फोन आसा तेजेर कोण बरें तें हांव फोन केलें हांवें रिकॉर्डिंग म्हाजे भणी चोडान रिकॉर्डिंग केलें तें म्हाका सांगता तुवें फोनार रिकॉर्डिंग कशें केलें तें म्हणटा म्हाजी भणी जाय हांवें म्हाका जाय म्हणून केलें म्हाजी भणी चोड उलयता म्हाजी भणी चोड भिवंक ना हांव दिवाळे सो म्हाका मेळपाक मेळटा बाय यो गो म्हणून म्हाका चोडूं ना न्ही हांव बायक म्हणटा यो गो बाय म्हाका मेळपाक तर येना रिकॉर्डिंग दुसरी म्हणटा ए म्हाका तुका मारून धांवयतलें ही नाका मारून धांवयतलें दुसरें म्हणटा आनी इतलो लोक म्हणून हांवें बाबा ओगी राव ऑफ केलो व्हिडिओ काडून ऑफ केलो बाय म्हणलें आमी दोगां जाणां चौगां जाणां राग तुमी मारो जाल्यार दुसरी लज कळ्ळें तुका म्हाका म्हणलें केसांव नाका आमी म्हणलें या कळ्ळें तुका आनी मागीर दुसऱ्या फ्रेंडान केलें बाबा म्हणलें आमकां नाका म्हाजें कांय सारकें भिवंक लागलें म्हणजे हे दोनी दोनां मदीं म्हाजे कडेन लडोंक जायना म्हाजे कडेन पूण म्हाका एकूच बरो आसा म्हाका जेजून जागो खंय तरी दवरला म्हणून म्हाका आनी कोणाची भिरांत ना आणि आता केन्ना घडलें हें आतां जाले 2-4 दीस जाले रिकॉर्डिंग करता 2-4 दीस जाले हय आतां ती रिकॉर्डिंग करता ना असो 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 बिना बरें तूं आतां मदीं आसा जाल्यार तुका वचपाक आनी येवपाक जागो नाका जावं न्ही जाय हय 3 दिनां जाल्यार तूं आतां 3 दिनां जाल्यार कोण देव न्हिदोन ना रावता ना ना तें कितें करता आमी खंय ना म्हणजे खंय आनी एक भाटरायक पयशे दिता भाटरायक ना शिनारी ते जाण आसलो रायबंदो शिनारी हांव कितें म्हणटा तेका जेजून तेका करपाक म्हाका कितलीं वर्सां 20 वर्सां तेका कोण आसा भिरांत 60,000 म्हणून 200 जाले तेजे फुडें तो दिता म्हणटा आतां एकूच हांव भरोसो दवरता तेजेर म्हाका तेणें म्हाका दिसो म्हणून हांव कितें म्हणटा हय आतां तुका जागो थंयसर आसा तुजो जागो तो तुवें तुज्या कश्टाचो जागो तुवें घेतला तुका जागो नाका वयर भितर सरपाक भितर सरपाक भितर ती कितें म्हणटा ना आमी ना तीच कितें म्हणटा तें सोड तुजे कडेन जागो आहा तुका येवंक जाय भितर येवंक जाय जागो तुजो म्हणजे जेन्ना जागो दिला गव्हर्नमेंट रूल असो आसा तुका एक्सेस रोड मेळचोच पडटा आयकता तूं ती दिना म्हणजे ते बंद जायना तूं फकत शांतीन राव आनी कांय करनाका फकत जेजूक आर्गां दी जेजू हांव जाणो की तुजें उतर म्हाजे भितर आसा देखून तूं आयज देवाचें उतर आयकपाक येयला आतां तुमची दिवाळी जाता तूं म्हणटा दिवाळी भितर फोव खाता आनी नेवऱ्यो खाता आनी कलकल खाता तुवें सगळें सोडून फॅमिलीक सोडून हांगा कित्याक येयलें देवाचें उतर आयकपाक तुका आतां कसलो हुस्को आहा जेन्ना ती दिना सोड तूं जाणा जेजू दितलो दिला म्हणून तूं फकत आर्गां आनी वाखाणी दिता पुरो तूं आर्गां आनी जेजू हांव तुका आर्गां आनी वाखाणी दिता हांव ताका बक्षिता ताच्या म्हज्या मनान ताणें कितें केलां कितें गाय चोरल्या कितें केलां ताजेर हांव कसलोच विश्वास दवरिना हांव तुजेर विश्वास दवरता कित्याक तुवें म्हाका जागो दिला
तुवें म्हाका जागो येवपाक भितर सरपाक म्हाका लायट मेळोवपाक उदक मेळोवपाक जे जाय म्हाका तें तुवें म्हाका पावयतलो तितलेंच तूं आर्गां बस आनी कांयच तूं कसलो दुसरो घेवनाका ना ना तूं सोसूंक घेवना म्हणनाका तूं फकत जेजूक आर्गां आनी वागाटी कित्याक तुका जागो दिला दिवचो ना दिला तूं फकत आर्गां आनी वागाटी तुका जातलो ताचें मनाक बदलते ओके Praise God. Praise God. God bless you. See, जेन्ना आमी जेजू कडेन येता आमी जेजू कडेन कित्याक येता जेजू म्हाका कोत्तलो वय की ना म्हाका दितलो म्हाका पेकोणी दितलो पूण जेन्ना आमी जाणा ती खुर्साद ताणें सगळें दिलां ही तुजो खुरीस की हांगा आमी खुरीस पळयत जाल्यार खुरीस म्हणजे कितें वो खुरीस म्हणजे कितें वो खुरीस म्हणजे कितें खुरीस म्हणजे जे जेजून केलें काबार जालें जेन्ना ताणें हांव ताचे भावार्थ दोता जें ताणें घडलें तें हांव आपणायता हो आर्गां दिवन जेन्ना मनीस आर्गां दिता तेन्ना तूं म्हणटा जेजू तुवें केलें तेन्ना तूं आपणायता आयज आमच्या भयणी लुइजीन कितें जालें तिका सजमणी मेळ्ळी की जेजू तिका पेकोणी दिवचो ना दिली तिका घोटाय सगळी इतले वर्सां 27 वर्सां तिच्या काजारी जिवितांत तिका घोटाय दिली देखून ती आपल्या काजारी जिवितांत विश्वासी रावली आनी आयज तुजे दोग चेडे जे भायर आसात कितलो जाणां शिकता इतले हें करता तें करता आनी तेणे सगळे आपल्या काजल ताका वयर गेले आनी आयज ते अमेरिका पण कितल्या लोकांक अमेरिका वचूंक नाका हांव विचारता न्हू कितल्या लोकांक नाका वचूंक अमेरिका पूण तिजे दोग चेडे अमेरिका कित्याक हे माय सगळ्याचे कोश्ट घाले मोरये भाशेन आमच्या आंपार मोरये भाशेन सगळ्याच्या काळजान दवरले आनी आयजूय पासून ती म्हणटाली म्हजे पूत हा ते सदांच म्हजे हुस्के करतात कोणाक धाडटात आमी घाल धाडटात विचारपाक खंय हाय म्हणून ती ताका सांगता हांव बरी हा ते सजमतात ती ताका सांगतले तिका सांगतले ते चेड्याक सांगतले आमी घालतात कितें सांगो रे चेड्याक कितें सांगता हांव बरी हा ताकाय कितें सांगलें हांव बरी हा पण खबर कितें मेळटा सगळें खरें म्हणल्यार हें दुखता तें दुखता कितले कश्ट आयज जेन्ना तुवें आपल्या घरकाराक ते भायलेक शेजाऱ्यांक आमकां सगळ्यांक भोगसणे दिले त्याच वेळार देवाची पदवी देवाची काकूट देवाची पिकूण तिच्या भितर मावली आनी आयज ती आयज एकदम बरी आनी ती तिचे बरोबर आयज पवित्र आत्मो आहा आनी हांव जाणो तिजो घोव जो ओमी ओहो चलता तो तिच्या पांया कडेन येतलो आनी भोगसणे मागतलो हांव जाणो पळय तूं थोड्या दिसांनी पळय तुजो घरकार तुज्या पांया पडटलो म्हणटलो तूं सांत बायल जुजे जाणय जुजे कडेन अंकवार मोरी देवाची जेजूची माय आसली तो पयलो गेलो पूण अंकवार मोरेन जे देवान सांगलेलें ताचे स्वत मानले कित्याक ती जाणो आसली देवान तिका गोरबेस केल्या दादल्याच्या सोमोना वरवीं न्हय पवित्र आत्म्याच्या उद्देशान जेन्ना तुवें तो सोमोन काजाराचो सोमोन जेन्ना कोण दुसरे तुज्या जिवितान आयलो तुजेर हें केलें हात मारलो तुवें कितें केलें तुजी कूड म्हणटाली अरे घोव हे कडेन वता आमच्यान अशें जाता मनशाक वायट दिसता पूण तुवें कितें केलें ताका सांगलें खबरदार म्हज्या कुडीक हात लायत पळय तूं देखून देवान तुजें सगळें पळयलें तुजें काळीज पळयलें आयज तुका तो मान दिता आयज तुका तुजो घरकार जो हो सायडीक येता तो तुज्या पांया कडेन येतलो आनी भोगसणे मागतलो पळय जेजू तुजे बरोबर ओके आमी जे आमच्या भयणी कडसून शिकल्या आयज खरेंच म्हाका आयज हांव हे 2 दीस रितीर घालना पूण हे भयणीन म्हाका खूब शिकयलां आयज आनी भाव म्हज्या तुका हांव आर्गां दिता देवाक आर्गां दिता तुजे पासून देव बरें करूं म्हणटा तुका ही आमचे भयणीक हाडलें म्हणून कित्याक आमी कितलें शिकलां पासून आमी शिकयता आमी बायबलान शिकयता हें सांगता पूण तिणें आपल्या जिविता वरवीं आमकां हें शिकोवन दिलें वय की ना कोण तरी आनी कोण हा कोणाक सांगू जाय व्हडली गोंयकी देवपाची गरज इतलें ल्हान तें आनी 5-10 मिनटां घेवया मागीर इकरा कॉमेंट्स करया कोणाक कितें सांगू जाय कितें घडलां जिवितांत आयज काल परवां 2 म्हयन्या पयलीं कितें सांगू जाय कोणाक सांगू जाय ना कोण ना इंग्लिशीन सांगू जाय जाल्यार सांगू जाता
नो प्रॉब्लम आमचे भाशेन सांगूं जाय जाल्यार इंग्लिशीन सांगूं जाता तशें करी कम कम तुका सेकंड इनवाइट दिवपाची गरज ना ये सांग Whatever I shared before, many must have gone more. ये कम Okay, praise Jesus. I'm repeating this testimony. How I आता कोकण सांगता जायते बाब ही रिपीटन यू हा दिसली अशेंच मातशें कर सुमती नांदे हांव सांगता कितें म्हज्या घोवाच्या जिवितान जालें पळय तें आमी परदेसान आहा मास्कर शारांत आनी सुमती खबर आहा म्हाजो घोव कंपनीन काम करता आनी म्हाका कंपनीच्या रुला प्रमाणे आनी ताच्या कामा प्रमाणे फॅमिली स्टेटस आसलो म्हाका टिकेट मेळटाली कंपनीची घर मेळटालें आमकां मोटर मेळटा आनी हेल्थ इन्शुरन्स मेळटालें आनी तें मेळटा म्हणटकूच आमी सुशेगाद जाल्ले हांव डायरेक्ट गेल्या वर्सा कंपनीन तें काडलें आनी म्हज्या घोवान म्हाका सांगलें ना गेल्या वर्सा म्हजी विजा रिन्यूवल काडली आनी हांवें ताका सांगलें विजा रिन्यू जाल्ली पळय जाली म्हणून लागलो तर हांव ओगी आहा आतां म्हाका फुडें जावपाची गरज ना कोणान केली बिकॉज हांव जाल्यार म्हजी कंपनी करता हांव मागीर तें पॅन्डेमीक जालें पॅन्डेमिकाक लागून लॉकडावन जातालें तो येवंक सोदता ताका येवंक मेळना तो शिरकोन उरता थिंगा तो जानेवारी जुलयान तेणी ताका सांगलें की तुका तुजे आमी सॅलरी डिडक्ट करतले म्हणून सॅलरी डिडक्ट करतले हेणें म्हाका विचारलें कित्याक ताणें सांगलें पळय तुजी आतां बायल गेल्या इंडियेक न्हू ती टिकेटीचे पयशे आमी आतां डिडक्ट करतले आनी तुका हें मेळचें ना हेचे फुडें टिकेट मेळची ना बायलेक तुजी आनी तुका इन्शुरन्सूय मेळचें ना हेल्थ इन्शुरन्स इज नॉट एलिजिबल ताणें जाप काडली ना तो ओगी रावलो ताणें विचारून बसना तुमी कितके म्हाजे पयशे डिडक्ट करतले पळय ते फकत एक फिगर सांगलो ताणें विचारून बसना आपणाक दाखोयात रेकॉर्ड कितकी टिकेट तुमी फारीक केली कांय विचारूंक ना ऑगस्टान हें जालें जानेवारीन कितें येवपाचो आसलो 2021 एक्चुली हांवें ताका विचारलें कित्याक लागून ती गजाल येयली आनी तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें की अहें जालां म्हणून म्हाका मातशें म्हाका दूख भोगली त्या वेळार म्हाका दूख भोगली कित्याक ताचे वयर आहा पळय तो मनीस सदांच ताका सकयल उडोवंक सोदतालो सुमती ताका जाणा कोण पळय तो त्या वेळार म्हाका हें जालें फिलींग जालें हांवें म्हणलें तुमी दोगी सेम तूं काम करताय आनी तो नांव जोडटा तो म्हणलो हें जायत येता वर्सां जालीं म्हणलो तो म्हाका वयर उठना आनी काल सिस्टर मॅनेजी शेअर करताली मुस्लीम धर्मान शिया आनी सुन्नी म्हणून जात आहा शिया जात म्हणटा तुका सकयल उडयता आनी खूब न्हू म्हज्या घोवाक तरी तो त्रास करता हो मनीस त्रास करता काम न्हू केला पूण सदांच न्हू त्रास जेवंक बसून सुशेग आसा न्हू केन्ना केन्ना म्हणजे मायंड बसून पयना जेवणाले उठोन आतां यो म्हणून कंपनीन धरून आनी तो घेतालो हांवें ताका इतकेंच सांगलें त्या दिसा बद्दल म्हाका सांगलें न्हू हें जालां आमी मागणें करून कॉमेन्स केलें अग्रीमेंट प्रेयर म्हणटा पळय तो हांव सदांच करतालीं ते दिसा हांवें न्हू लूक 4:18 हांव म्हणूंक लागलें ताच्या मॅनेजरा पासून ताच्या कंपनीच्या सगळ्या हायर ऑथॉरिटी पासून GMा पासून आनी ताच्या शेका पासून आमी जानेवारीन जोडें ते कॉमेंट्स केला आय कांट रिमेंबर म्हाका खबरच कळना केन्ना कॉमेंट्स केले आमी पळय तें आनी जालें तो काम करता कंपनीन येता तेन्ना एक दीस ताचो शेक ताका कॉल करता आतां शेक कोण घालपाक ताका तेका खबर ना वॉट इज द मिनींग ऑफ अ शेक शेक म्हणजे सारको व्हडलो मनीस राजा खाला तो ओके सो ताचो शेकान ताका फोन केलो म्हाका तूं जाव म्हजो ड्रायव्हर गेला सुटयेर ना आपल्या ड्रायव्हराक आतांच पॅक केलो कितें ड्रायव्हरान ताका म्हटलें शेकाचे भायले ताका पॅक केलो म्हाका तूं जाव ओके सर वयचो पडलो न्हू आनी हो म्हाका सांगता म्हाका शेक अली आपयता हांवें शेक अली आपयता कितें करूं म्हणलें तुका आतां म्हणलें ड्रायव्हराचें काम कितें म्हणलें
तूं ऑफिसान वापरता तुका ड्रायव्हराचें काम दिलें एक्सिडेंट तुका अशें नाचयता ह्या डिपार्टमेंटान त्या डिपार्टमेंटान बॉल गो आनी तूं म्हणलें बरो म्हणलें बॉल गो म्हणलें हें करता म्हजें चिंतप आं म्हजें चिंतप पूण हांव नको ह्या हेचेर जेजू तो पळय सुटका दिली पळय ती म्हाज्या घोवाक Praise God. हेचेर सुटका मेवली म्हाज्या घोवाक हांवें तें म्हणून दिलें की आरे तुका म्हणलें आतां ड्रायव्हर करता दिसता आनी तुजे पांय तर तुका ड्रायव्हर केला म्हणून तो सांगलो आतां सिरीयस रोल गोंया यो म्हणून ना तूं तेंकां बी कांय सांगनाकाय म्हणलो म्हाजे पांय आनी मागीर कांय सांगनाकाय बरें बरें म्हणलें आमी सद्दां आतां मागणें कमेस केलें आनी आमचें मागणें चालू आहा एग्रीमेंट प्रे We are praying what the Spirit of the Lord is upon the sheikh, the GM of the company, the PRO of the company, his managers, the higher level, all, and then God's wisdom is upon them, God's love is flowing in their heart, and God's favor is upon my husband. So I prayed this. Ye magre I am केले. आणि हो आता सद्दां शेकाक वता हाडटा आनी शेकाचो टायम केन्ना जाणा आतां वचपाक जे णवांचे आमच्या मागण्याचो टायम त्या टायमार तो शेकान ताका सांगलेलें सद्दां म्हाका मातसो तूं हेल्प कर यो ड्रायव्हर येवचो तर हांव मातशें आबालाद जालां पळय म्हणलें सयतानी म्हणलें हेका सतायता म्हणलें णवांकूच वापयता म्हणलें पळय म्हाका देव टेस्ट करतालो तें म्हाका कळूंक नासलें टेस्टींग टायम बिकॉज माय टेस्टींग टायम एक दीस ताका शेकान विचारलें अशें शेक न्हू तुजे कडेन केन्ना उलोवपी न्हू शेक न्हू तुका कचरो खबरता पूण हेजो शेक एकदम बरो मनीस शेक तेजे बरो मनीस शेकान ताका विचारलें तूं बायलेक हाडिना तुजे ताणें म्हणलें येतेलें केन्ना येतेलें म्हणलो येतेलें ताणें म्हणलें कितें प्रॉब्लम कितें आहा हाडपाक ताणें म्हणलें प्रॉब्लम कांय ना पूण येतेलें ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरलें म्हाज्या घोवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरलें ना येतेलें हांव वयतलो ताका हाडटलें ना पूण तूं वयतलो आनी मागीर तूं हाडटलो हें कितें म्हणलो ना ताणें टिकेटीक म्हारग पडटलें न्हू टिकेट म्हणून कंपनीची न्हू म्हणलो तें म्हणलें ना कंपनीचे म्हणजे सगळो स्टेटस काडला केन्ना काडला म्हणलो म्हाका कांय खबर ना म्हाका कंपनीन इन्फॉर्म करूंक ना तुजो स्टेटस काडला म्हणून कोणान काडला तो म्हाका कांय नको हांवें म्हाज्या कंपनीन केला तो म्हणलो तुजी बायल 8 दिसां भितर मास्टर पावूंक जाय तेणें कंडिशन घातलें ताका 8 दिसां भितर म्हाका मास्कट हाड ताणें सांगलें पळय आतां हांव घेता लिवीन तेन्ना हांव हाडटा तूं केन्नाय बस लिवीन म्हणूंक लागलो पूण तें 8 दिसां भितर ताका सांग वॅक्सीन घे आनी यो आनी वॅक्सिनूय फायझर घे म्हणून सांग म्हाका लागलो आनी हांव फारीक करता सगळो तेजो देश पेज खंय बसून वचून मारून दे वॅक्सीन घे हांव फारीक करता टिकेट यो परतून ताका घेवन गोंया वच आनी परतून ताका घेवन तूं मास्कट यो हांव फारीक करता आनी हांव कंपनीक सगळें सांगता तुजो स्टेटस रिइन्स्टेट कर म्हणून हें म्हाका म्हज्या घोवान सांगलें आयज त्या वखदां ताका कितें म्हटलें I said, praise God, I said, see, ह्या वेळार जेजूचें उतर आमकां आमचे 5 हे हात पयले सेन्सीस व्हॉट कॉल सेन्सीस ब्रदर 5 senses म्हणजे म्हणजे आमी दिसता तें आयकता तें आमकां चाखता तें जें आमकां जाय आमचें मन आमकां सांगता जावचें ना आनी म्हजो घोव न्हू सदांच सोया तुजो मॅनेजर न्हू शिया जाता तो सदांच तो आनी सुदरतलो आतां I told him change your speaking जें उलोवपाक तुजें उलोवप चेंज कर जिवीत आनी मरण आमचें दिलें आसा हो आमचे भयणी लुइसा भाशेन तोंड बंद दवर Yes, either you open your mouth and speak the right word, उक्तें कर आनी बरें सारकें उतर उलय नाल्यार उतर उलयच नाका हें दोन तुवें करचें पडटा तुजें बेसांवां वो तुजें कितें फेकोवणी जाय जाल्यार तुका सगळें जाय जाल्यार तर हांवें ताका सांगलें तूं तुज्या मॅनेजराक एक नवो मनीस तुका पळयात तो ताका न्हू कितें म्हणटालो एक उतर जाल्यार तो म्हणलो ताका उतर तें पासून न्हू म्हणपाचें बंद कर कित्याक यू आर सेयींग इट यू नो फ्रॉम अ लिटल बिटरनेस ऑफ युअर हार्ट आय सेड and you forgive him ताका बोक्षी म्हणून सांगलें ताका बोक्षी म्हणून सांगलें मागीर जालें तर म्हजें आतां ताणें शेकान सांगलें न्हू ताका की हांव तुका दिता म्हणून तूं फकत म्हाका तूं गोंयांत केन्ना येता तो म्हाका गमय आनी सगळें हांव मागीर कंपनी कडेन हांव हाडटा पूण जेन्ना हांवें ताका म्हाका ही बरी खबर दिली तेणें म्हज्या घोवान हांवें म्हाका स्वत मारून जायना जालें म्हाका स्वत मारून इतकें आगोट जालना म्हाका
पूण म्हाका जेजू आर्गां दिवन तुमी ती कळून दिना कित्याक जेजू म्हणलें हांवें कोणें तुवें तेका ऑफिसान तें काम तो सकाळीं करतालो ना न्हू तो ऑफिसाच्या आपणाचें काम करतालो पूण कोण तुवें तेका शेकाशेन म्हणल्यार पावयलोय कित्याक फकत तेजे न्हू तेजे बरोबर तो मेडिकल न्हू तेका पळय वयर सरोंक जातो तो सदांच तेका सांगलो हिंदीन अभिनय करेगा फिर अभिनय करेगा तो शेखरी को पता चलेगा क्या होगा तो शेखरी ऐसा फादर हलको तो स्ट्रिक्ट हांव केन्ना न्हू तेजें आयकतालें हांव म्हणलें केन्ना तो सुदरतलो आनी केन्ना म्हणटा तो वयतलो कंपनी सोडून तूं म्हणलें कंपनी सोडपाचो टायम जालो 70 इयर्स जातलीं तेका ताजी विजा कोण रिन्यू जाता विजा तेजी म्हणलें हां पळय तो कितें करता म्हणलें म्हणलें थोडे दीस तो करतलो म्हणलें आनी एक दीस तो म्हणलें देवाचें उतरान तेका कळटलें म्हणलें कितें कितें आनी म्हजें गोवान न्हू मागीर शेकान हांवें सांगलें तुजे शेकाक सांग हांवें थँक्यू म्हटलां म्हणून कित्याक कोण सांगतलो की सगळें पसून दिता आनी तेणें सांगलें तेणें रिप्लाय केलो म्हूण शेकान सांगलें या आनी हांवें सांगलें तुजे शेकाक सांग एक दीस हांव तुजे कडेन उलयता तेन्ना हांव उलयतां तुजे शेका कडेन आनी तेका सांगता थँक्यू म्हणटा आनी तेका तो कबूल जालो म्हाजे कडेन उलोवपाक कित्याक ह्या शेका कडेन हांव केन्ना उलोवंक ना तेका आजून 2 शेक आसा दुसऱ्या शेका कडेन जाल्यार हांव उलयल्या पर्सनली हांव उलयलें आनी 2 वर उलोवंक तो एक मँगो शेक आणि एक चिकू शेक. Yeah, both these shakes very nice to talk to. They are so humble at heart. Really, I can't tell you that. So, माझो गोंयांत केन्ना शेक उलयतालो म्हाजे कडेन ना तूं सुसेगाद राव सो हांव मागीर हें करता पळय एक दीस न्हू हांवें म्हाका रोज वचून एक हें दिलें तूं वॉयस मेसेज धाड वॉट्सॅपाचेर म्हाज्या घोवाक शेकाक आयकून दिलो तर हांवें वॉयस मेसेज हांवें हें करता आनी ताणें सांगलें तेका हांव रावतां तुजे बायलेक मेळो तो आतां शेक यूकेक गेला आनी तेणें तेका सांगलां जें पळय तूं आतां गोंया वेता पळय तेन्ना तूं फकत तेका सांगलां न्हू तेणें तूं आतां टिकेट तुजी बूक कर बाकीचें सगळें हांव येतकच सगळें पळयतलो तर हांव जाणा जेजून म्हजें सगळें केलें म्हाजो स्टेटस रिइन्स्टेट केलो आनी हांव जाणा म्हाका एक नवें घरूय फावो जालें कित्याक हांव जेजू लागीं मागतालें न्हू म्हाज्या घराक न्हू बॅल्कनी ना आनी म्हाका बॅल्कनी न्हू खूब लायक म्हाज्या घराक बॅल्कनी ना हें जाणा हें पावलां म्हाज्या घरान बॅल्कनी ना आनी थंय न्हू भितर राव खंयचें न्हू एक रिजनान तो न्हू भायल्या गांवान राव खंयचें न्हू जेल पळय तें जेल म्हणटा ताणें 25 वर्सां काडलीं आनी हांवें मोदेर न्हू आतां ती आनी घालपाक ती कामाक घेताली पूण जो कोण मनीस घरान ना न्हू पिसो जावं येता आमची मॅडम कितें पळय तें रेशमा ऑल्सो नो वॉट इज दॅट इट इज नॉट इजी ना तें पूण हांव जाणा हांवें डिजन पळय केलां आनी तुका म्हाजें नाल्ल ड्रॉ केलां तें जेजून केलें म्हणून आदी न्हू आमेन आदी म्हाका सोंगली आदी न्हू हांव नोको आसली भाव भयण कोणें मान्य करूंक जाय पळय तें जेजू म्हाका दी म्हाका हांव कितें म्हणटाली म्हाका दी जाय म्हाका हें जाय आतां दोन आतां म्हाका गॉड जाय न्हू जेजू म्हाका एक गॉड फावो कोर म्हण दी पूण म्हाका खबर नासली 2000 वर्सां फाटीं ताचेर खुर्सार ताणें प्राण सोडटाना म्हाका सगळी बुफे रेडी दवरल्या दिला सगळें दिलें म्हाका दिलें हांवें फकत तें वचून घेवंक जाय आतां तेणें सांगलें वाट ना न्हू वाट जाली तेजी तयार आहा पूण ताणें फकत तेंकां आतां भोगसूंक जाय आनी तांचे वचून मागोंक जाय ऑटोमॅटीक न्हू पळोवंक न्हू वचोन तेंची मनां उजवाडप माट हें करतलो सगळें न्हू कितेंच पळय आमकां जाय आतां सुकूर पासून सोरो पियेतालो तो जेन्ना ताणें जेजूचे उतराचें मिनींग कळलें तेन्नाच ताका पळोवन आपल्या ऑडिची सुद्दां येवली सगळ्यांक आमकां आयज आमी जर गोवायकी हांगा दिता हांव जाल्यार आमकां कितें तरी त्रासांनी आमी भायर सरल्यात त्रास येवचे ना न्हू त्रास घेतलेच सदमाना काय की आतां जालें म्हाजी टिकेट सारकी जाते ना आनी मनीस थंयच्यान तुका येतलो पळोवंक कितें तूं कशें तुका सोबताय पळय तें
तुवें फकत जमलो जाय फकत ताचेर नदर मारून पूण म्हजे कडेन हात्यार हा आतां. हांव जाणा आतां कितें उलोवंक जाय पळय तें उतर ना न्हू तें बायबलार आहा तें म्हणूंक जाय आनी तें म्हणटाना हांवें तें चित्र करूंक जाय म्हणटा पळय तें हांवें तें विज्युअलायज करूंक जाय म्हाज्या मनान आनी म्हणटा पळय तें हांव जर म्हणटा न्हू जेजू म्हाका तुवें गॉड दिलें थँक्यू जेजू सर म्हणटा आनी हांव आनी कितें चिंतता आनी कितेंच तें जायना जेजू म्हाका बरो केलोय म्हणटा बरें केलें म्हाका तुवें ओके आनी हांव मागीर न्हू आनी दुखता आरे वचना ती आनी जेजू तर म्हाका बस तुवें गायन्या बरी जाली जेजू तुवें गायन्या बरी जाली आनी मागीर तो देंवचारा सांगता म्हाका ना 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 तूं बरें जावंक जाय आजून पळय दुखता दुखता तो येतोच तो न्हू 10 फावटी सुबेज जाता केन्ना तुका सुट्टा मेवता तेन्ना ताका नाका आमी खुशाल रावलेली ताका नाका आमी दुयेंस पिड्यान भायर सरलेली तो कितें म्हणटा म्हाजे सुद्दां चिंतता तूं म्हागे डार्लींग जाला न्हू ओके खूब वर्सां जाता डार्लींगच म्हाजें जेजू कितें म्हणटा भावा म्हजे धुवे म्हजे तुका म्हज्या हांवें तुका म्हज्या रोगतान सावन तुका फेकोवणी दिली सगळें तुजें सगळें हांवें तें कांटे तोपताना जेजूच्या हेचेर तुजें आनी म्हाजें मेनूच कडेन तूं गेली जेजूचें सगळें फुटलेलें सगळें फुटोन जेजूचीं हाडां भायर हुमकतालीं आमी तो नियाळ वचत जाल्यार जेजून कितें आमचे पासत तो भोगला आनी आमी कितें जिवीत आमी जियेतात आमच्या ह्या फटकिऱ्या संवसारान आयज हांव हें उतर म्हणटा फटकिऱ्या संवसारान संवसार फटकिरो भाव भयणांनी म्हाजो फटकिरो आयज फकत हो सोयतान येयला न्हू आमकां आपणाच्या सिन्सान पयस करूंक कॅरीड अवे ही सगळीं पळय येतात न्हू हें सगळें न्हू आर्टिफिशियल वे ऑफ सीन ऑफ डिसेप्शन आमकां न्हू तो फटयता कोर कोर म्हणटा कोर आनी आमी कितें म्हणटा ना ना करूंकूच जाय जाल्यार ती कितें म्हणटली आरे तो आनी कितें म्हणटलो सो आमकां करूंकूच जाय न्हू आमी न्हू मनशांक आमी खुशाल करपाचे मनशां जावंक फावना मनशांची आमी न्हू हें जावंक फावना आमी जेजू वी हॅव टू बी अ गॉड प्लीजर वॉट इज प्लीजर आमी देवाची खुशी करूं आमी देवाची खुशी करूंक जाय मनशांची खुशी करूंक न्हू आमी हें करूंक फावना आमी तोंड उक्तें करून सांगूंक जाय त्या मनशाक बाबा पळय हें आतां तूं उलयताय न्हू सारकें न्हू करेक्ट कर त्या मनशाक तेन्नाच ती तुका मजुरी मेवतली कित्याक तुवें जेजूचें उतर प्रमाणें तांकां तेंकां शिकोवणी दिली म्हणोन आमकां केन्नाय सोयना न्हू वी गो वेरे टॉकिंग ऑल्सो जाता तें जाता हांव म्हणना जाता पूण आमकां जेजू सांगता आमी दुसऱ्यांक जज करूंक जायना आमकां जेजू न्हू उत्पत्तीच्या पुस्तकांत न्हू वी डिडंट गिव अस ऑथॉरिटी ओवर ह्युमन रेस आमकां मनशांचे तऱ्हेन अधिकार दिवंक ना आमकां अधिकार दिला बाबा रोच ना पळय तेजेर जेजून सांगना पळय जेजून म्हटलें हांव पळय हें जानवरां रोंसतलो झाडां पालो रोंसतलो तुजे खाणां पिवं नाकासत आं तें कित्याक लागून आमची तान आनी भूक मारूंक पूण आमकां सांगोंक ना ताचेर हाचेर तुमी खेळाडा करा ताका तुमी बोटां दाखया म्हणून आमी फकत ताचेर नजर मारून आमी आमचें जिवीत वांकडें आहा पळय तें बऱ्या रस्त्यार हाडूंक जाय आनी तें फकत जाता जेन्ना आमी जेजूच्या उतराचेर येता आमची नवसोडणी करता मनाची आमकां जेजूच्या उतराची सोजमोणी मेवता पळय तेन्ना आनी जेजून कितें केलें खुबसार पळय तें कोबार केलें आनी ताचे उद्देशी आमी जोयतीवंत भाव आनी भयणी जातल्या Okay, amen. Thank you, Jesus. Make a prayer, sister. Make a prayer for that because this is exactly so powerful. Make a prayer. एक मांगणी कर सगळे बसवले Father, I do in English. इंग्लिश करतो Father God, thank you for this day. Thank you, Lord, that you are working mightily in your Holy Spirit. You can feel your presence, the anointing that is flowing here upon each and every brother and sister of mine who is gathered here. Lord, as your word says, that you shall know the truth, and the truth shall set you free. जेन्ना तुका सोत गमन येतलें आनी सोत तुका सुटका दितली स्वतंत्र करतलें बाबा आमकां आदी खबर नासली आमी नोको आसल्या पूण बापा तेन्ना आमी नोको आसल्या आतां पवित्र आत्म्या उद्देशी तुवें आमची मनां उजवाडाक हाडल्याय Amen. बापा
पवित्र आत्म्या या वेळार आमच्या मनाची नवसोडणी तुवें केली म्हणून आमकां आर्गां दिता आमकां उतराची सोजमोणी मेळोवली कोणे तुजे उतर आमचे जिबेर घालून आमच्या जिवितांत आमी आमचेच उतरांनी बेसांवां पेकोवणी हाडटा म्हणून न्हय फकत सोजमोन की जातेल्या पूण आमी जाणा तुवें केली म्हणून 2000 वर्सां बापा ही सोजमोणी आयज ह्या भावां आनी भयणांक जे कितें आहा कसले आयज ती आडकोळेक सांपडल्या हो कितें पिडा कितें आसा पळय ह्या वेळार हांव ह्या मेल्या आत्म्यांक हुकूम घालता हांव ह्या वेळार भायर सर ह्या भावा भयणीच्या कुडींतली भायर सर आनी वोस आनी त्या दोरयांत पड जे तुवें जेजून सांगला पळय थंय आनी केन्नाच आमकां तूं परतून आमच्या कुडीन आमच्या घराब्यांत आमच्या जिवितांत आनी केन्नाच येवचो न्हय कित्याक तुज्या गायांनी आनी रक्तान आमी बरी जालीं आमेन आमेन आनी तुवें आमकां सगळ्या शिरापांतली तुवें आमकां सोडयली बापा म्हणून तुका आमी आर्गां दिता बापा ह्या वेळार पवित्र आत्म्या तूं इतके पदवी भोंवता ह्या वेळार एकेका भावा भयणाचेर हांव हे anointing I release this anointing Lord I release this anointing touch right now in the name of Jesus touch right now in the name of Jesus thank you Lord Jesus right now you're setting each and every one free Lord Jesus thank you Lord thank you Jesus praise you Lord Hallelujah, Thank you, hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I make this prayer in the glory and mighty name of Jesus. Amen, Thank you, amen, Lord. Thank you, amen, Jesus. amen, Thank you, amen, Jesus. amen, amen.